तुम्ही उसारचे उतरा अर्थपूर्ण असुंदी 22 डिसेंबर 2020 अने एक भावार्थची उचारणे हाव जैते वोन जाऊन जियेता म्हण घोषण करता मका देवाचा सरकसो रसला मुझे कडे जैतसो DNA असा हाव आदारसो किरीट नेसता मुझा शिराने रायाळ रगत वळता हाव तकली जाऊन असा शमती न्हय हाव वैर असा पोंदाक न्हय हाव उद्देश बळा देख इच्छा आणि होगळापण जियेता कित्याक मका जैते वोन जाऊन नेमला हे मुझे घोषण जाऊन असा दैवीक भलकेची घोषणा हाव अविनाशकारी देवाचा उत्तराथावन जल्मला जे जियेता आणि ससनाक वस्ती करता तेंचे उतर मुझा मासाक जीवित आणि भलायकी जाऊन असा देवाचे उतर मुझी कूड सक्तेन भरता आणि सदांस जोगते स्थितेर दवरता अलेलुया हाव जेजूच्या नांवान कितें उलयता ते मुझे लागी आसा हाव घटायेन भरला हाव बलके वंत आसा हाव आशिर्वादाने भरला हाव सक्ते वंत हाव मकललो हाव स्वतंत्र हाव देवाच्या मोगाचो हाव देवाच्या आणि मनशाकुळाच्या आधारान आसा हाव कितें पळयजे ते उलयता कितें पळयता ते न्हय हाव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला हाव देवाच्या अंगणांत वडिल्ल्या टळट्या मडा बरे अभिवृद्ध जाला हाव ऐन वेळार बरे फळ दिता हाव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायरी हाव समृद्ध आनी फळां बरयत आसतली म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतलात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता कण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक सद्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मौनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदून बसूंक आज्ञा दिता म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर एगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनेक पोपिसाक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात म्हजी बोटां उत्तम काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सरके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायके बोंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडावळ उलयतां म्हजे दांत निज्जो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्तसंचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर्व जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचे साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडतात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरून घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वीर्याकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्थे वेळार तांत्याचे जीवाकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनशेर पोशण आनी रक्षण दिता म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलें अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारतां म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात अलेलुया आमेन देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देवपूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देव स्पिरीत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा शालोम।